आमकां सगळे जमातीक आपयल्ले पणजेचे ते रमजान स्टार्ट जाता न्हू आतां फाल्यां परवांचे तेंच सांगपाक म्हजी ती लॉकडावन आसूं आनी सेम जे प्रोसेस आतां कितें आसले पळय तेंच जेन्ना पासून लॉकडावन ओपन जायना तेन्ना पासून म्हजी ती ओपन करनाका मागीर कॉपरेट करा म्हणून जालें सगळ्यांनी आमी एग्री केलें हां घरा करताले आमी टोटल घरा ना ना कांय ना म्हजी ती तशेंच लॉक आसतले आमचे हय सगळें एग्री जालो जावंकूच जायना कॉपरेट करूंकूच जायना आमचे रोजा ओपन करपाक घरात आमी सगळे घरा करता टोटल घरा हे फावटी कांय ना म्हजी ती टोटल हे कांय ना डिस्कशन म्हणलें कांय ना तेंच सांगपाक तेंच्यांनी आपयल्लें की मातशें हे फावटी आतां हें जालात न्हू आनी ओपन करनाका तें म्हणल्यार कितें रमजानान थोडे म्हजी तीन येता न्हू लोक कांय कांय ना आमी कांय करूंक ना कित्याक आमकां तें ना कांयच ना स जमाती आसल्यो हय सगळें जाल्लें आसा आमचें बऱ्याकूच करता न्हू हय तांचे जे मस्जिदीचे प्रेजिडेंट आनी सेक्रेटरी चेरमॅन कोण म्हणा तांचे कडेन आमी तांकां आपयल्ले पुलीस स्टेशनार की आतां रमजान तांचे रोजा स्टार्ट जावपाक रमजानाचे 24 किंवा 25 आनी सद्याक कोरोनाचें हें दुयेंस सगळ्या जगार पसरलां आमी आमचो गोवर्मेंट गोवा गोवर्मेंटान खुबशे प्रिकॉशन मेजर्स काडलेली आसा सेंट्रलाचेर एडवायजरी रूल आयलेली आसा सो तांकां सांगपाक आपयलें की ते जे लॉकडावन पिरियडाचे रुल्स रेगुलेशन कितें आसा तेजें वेरी स्ट्रिक्टली तेजें पालन जावपाक जाय जेणे करून कोरोनाक आमी आटोक्यांक हाडपाचो जो प्रयत्न करतात ते संदर्भांत तांकां सांगिल्लें की एक कडेन जायनाकात आनी गर्दी करनाकात जे कशेंच लॉकडावन पिरियडाचें रेगुलेशन चलता त्या रेगुलेशन जे काटेकोर केलें पालन तेणी करपाक जाय हें सांगपा खातीर मिटींग आपयलें कांय ना कांय डिमांड ना टोटल 16 लोक आशिल्ले ते पळोवपाक ना न्ही आमकां डिपेंड्स ऑन न्हू गोवर्मेंट